नमस्कार. हांव समीर विश्वनाथ नायक, गोंय विद्याप्रसारक मंडळाचें डॉक्टर दादावैद्य शिक्षण महाविद्यालय फोंडें फर्मागुडी हांगासर सहयोगी प्राध्यापक म्हणून हांव काम करतां. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या उपक्रमा खाला आज आमी उपेक्षितांचें शिक्षण हो विशय अभ्यासतले. उपेक्षितांचें शिक्षण हो एक मुळावो हक्क. दुबळ्या लोकांक शिक्षण दिल्यार समावेशी उदरगत शक्य जाता. उपेक्षितांचें शिक्षण ह्या विशयाची अध्ययन निष्पत्ती म्हळ्यारूच अध्ययन फलितां कितें आसतलीं तें आमी पळोवया. विद्यार्थी उपेक्षीत म्हळ्यार कोण तें समजून घेतले. उपेक्षितांच्या शिक्षणांत उप्रासपी समाजीक आडमेळी समजून घेतले. म्हळ्यार ह्या उपेक्षीत लोकांक कसली आडमेळी येता तें समजून घेतले. उपेक्षीत लोकांक मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर योग्य पावलां उखलपाक सक्षम जातले. समाजीक नदरेन वगळिल्ले आनी संसाधन आनी सत्तेच्या वांटपांत असमानताय अणभवपी लोकांचो पंगड म्हळ्यार उपेक्षीत लोक. अर्थात जांकां समाजांत फावो तो मान, फावो ती सुवात मेळना, जे वंचीत उरता. बाकीच्या भौसा परस जांकां वेगळे तरेची वागणूक आनी वेगळे तरेचे परिस्थितीन जगचें पडटा अशे लोक म्हळ्यार उपेक्षीत लोक अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. असमान आनी श्रेणीबद्धपणान संघटीत समाजांत सगळ्या गटांक समान प्रमाणान सत्ता आनी प्रतिश्ठा मेळना असो ताचो अर्थ. कांय गट वा थर हेरांच्या जिवार चड लाव आनी सत्ता भोगतात. म्हळ्यार कशें, समाजांत ज्या दोन तरांचे गट आमकां दिसता तातूंतलो एक गट जो प्रबळ आसता, प्रभावी आसता, तो अशा कांय लोकांच्या जिवाचेर चड लाव किंवा चड सत्ता भोगता आनी हाका लागून जे लोक कुशीक उरतात, वंचीत उरतात तांकां आमी उपेक्षीत लोक म्हणटात, उपेक्षीत अशें म्हणटात. तांकां श्रेणीबद्ध समाजीक वेवस्थेंत उंचेल्या पांवड्यार दवरतात, जाका लागून तांकां समाजांतलो इत्सा आशिल्लो मान आनी सुवात मेळप सोंपें जाता. हें कोणाच्या बद्दल? जे उपेक्षीत लोकांच्या जिवार म्हणजे तांकां कडेक धरून आपल्याक बरो मान, आपल्याक समाजांतली जाय आशिल्ली उंचेली सुवात मेळोवप आनी ताचे खातीर वावुरतात आनी पद्दतशीरपणान अशा बऱ्याचशा लोकांक कुशीक दवरता तो एक गट. आनी जो दुसरो गट ताका लागून अर्थीक, समाजीक आनी नागरी जिणेंत तांकां पुरायपणान वांटो घेवंक मेळना. म्हळ्यार कोणाक? जे उपेक्षीत लोक आसा तांकां. आनी फावो ती भौतीक संसाधनां मेळनाशिल्ल्यान तांकां समाजांत जाय तो दर्जो मेळना. हांगासर भौतीक संसाधनां म्हळ्यार कितें? तर आमकां जगपा खातीर, आमकां वेवस्थीत सगळ्यो गजाली करपा खातीर गरजेच्यो आशिल्ल्यो ज्यो वस्तू त्यो जाय त्या प्रमाणान मेळना. जाय त्या प्रमाणान ती संसाधनां आमचे कडेन समजा आसना, ज्या लोकां कडेन ती आसना ते उपेक्षीत अशा प्रकारांत मोडटात आनी देखूनच तांकां समाजांत फावो आशिल्लो दर्जो मेळना. उपेक्षितांचें शिक्षण. उपेक्षितांच्या शिक्षणा भितर आमी हांगासर दोन गट पळयता. हांगासर दोन प्रकारांत विभाजन दाखयिल्लें पळयता. एक अन्याय. दुबळ्या वर्गांक शिक्षण मेळोवपाच्या यत्नांत जायत्या आडमेळ्यांक तोंड दिवचें पडटा. अर्थीक स्थिती, जात, धर्म वा हेर कारणांक लागून तांकां शिक्षणीक संद मेळना. जे उपेक्षीत लोक जे आसा ह्या उपेक्षितांक शिक्षण मेळोवपाच्या यत्नांत खूब आनी खूब अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. ताजी खुबशीं कारणां जे आमी मुखार आनीक विस्कटावन पळयतलेच. आर्थीक स्थिती आसत, जात आसत, धर्माची कांय कारणां आसत वा हेर जायत्या तरांचीं कारणां आसूं येता जाका लागून तांकां शिक्षण जशें घेवंक जाय तशें घेवपाची संद मेळना. ताजे पसून ते वंचीत उरतात. दुसरो आसा समान संदी. समाजांतल्या दरेकल्याक शिक्षण घेवपाचो अधिकार आसा, देखून दुबळ्या वर्गांक शिक्षण मेळपाची समान संद निर्माण करप म्हत्वाचें. आतां हे उपेक्षीत म्हळ्यार कोण? हांगासर उपेक्षितांची सूची दिल्ली आसा. आमी ह्या उपेक्षीत ह्या सदरा खाला ह्या उपेक्षितांच्या गटांत कोण कोण येतात ताजें थोडक्यात तें थोडे भितर पळोवया. ST जाका आमी आदिवासी म्हणटात. अनुसूचीत जाती म्हळ्यारूच दलीत वर्ग. उपेक्षिता भितर फुडले सुवातेर आमकां दिसता ती म्हळ्यार बायल मनीस. ताजे भायर स्थलांतरीत कुटुंबां, जाणटे लोक,
अपंगत्व आशिल्ले लोक म्हणजे जाका आमी खाशेले गरजेचे लोक अशें संबोधूं येता. अल्पसंख्यांक लोक, रस्त्यावेली भुरगीं म्हणजे जाका घरदार आसना, जी आमी जाका स्ट्रीट चिल्ड्रन म्हणटात. ओबीसी म्हणजे जाका आमी मागास वर्गांतले लोक म्हणटात. हेर मागासवर्गीय लोक जे आसता पळय तांकां ओबीसी म्हणटात. चिरकालीन दुयेंस आशिल्ले लोक हातूंत ह्याय लोकांचो आस्पाव जाता. जाका दीर्घ स्वरुपांतले खूब काळा सावन जे दुयेंतान जे पिडेन बाधीत जाल्ले आसता अशे लोक सुद्दां उपेक्षीत ह्या सदरा खाला पडटात. शाळा सोडपी लोक म्हणजे सुरवातीकूच थोड्याच वर्सां भितर शाळा सोडिल्ले अशे जे भुरगे आसता तेय बी उपेक्षीत हाजे भितर आस्पावतात. बेघर लोक म्हळ्यार जांकां घरदार ना, जांकां रावपाची आपली अशी स्वताची सुवात ना, आपलें अशें घर ना. फुडल्या सुवातेर आसा एकले आवय बापूय. ही एक खूब दुखदिणी अशी गजाल. एकले आवय बापूय म्हळ्यारूच जांकां म्हातारपणान आनी कोण नाचो आदार आसना. आनी एक गट आमकां दिसता तो म्हळ्यार बेकार व्यक्ती, जांकां फावो त्या पद्दतीन काम मेळना जावं कसलेंच काम मेळना अश्यो बेकार व्यक्ती, जी बेकारीची समस्या आमी पळयता ते बेकार लोक सुद्दां उपेक्षीत ह्या वर्गांत मोडटात. आतां आमी हातूंतले कांय म्हत्वाचे गट पळोवया. पयलो उपेक्षीत वर्ग जो आसा तो म्हळ्यार दलीत. दलितांची शिक्षणीक स्थिती कशी आसा? भारतांत दलीत लोक समाजांतलो एक शिक्षणीक नदरेन वंचीत वर्ग तयार करतात. आमच्या देशांत जो शिक्षणीक नदरेन वंचीत वर्ग आसा तो बरोचसो दलीत लोकांच्या समुहांत आमकां पळोवपाक मेळटा. 1990च्या दशकाच्या मध्याक नॅशनल कावन्सील ऑफ एप्लायड इकॉनॉमीक रिसर्च हे संस्थेन केल्ल्या सर्वेक्षणा प्रमाण भारतांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतले फकत 41.5% दलीत साक्षर आशिल्ले आनी 6 ते 14 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या 62.5% भुरग्यांनी एका खाशेल्या काळात शाळांनी नोंदणी केल्ली अशें दिसून येता. हें सर्वेक्षणाचें एक निरीक्षण आसा. सामान्य लोकसंख्येचे तुळेंत दलीत भुरग्यां मदीं 14 ते 15 वर्सां पिराये भितरल्या भुरग्यांची हांगासर आमी दखल घेतात. तर शाळेंत वचपाची प्रगती मंद जाल्या. जे बाकीचे लोक जे सर्वसामान्य वर्गांतले लोक आसतले तांच्या तुलनेन ह्या दलीत भुरग्यां भितर हें प्रमाण जें आसा शाळेंत वचपाचें जें प्रमाण आसतलें तें खूब कमी आसा असो ताचो अर्थ. समाजीक, आर्थीक आनी सांस्कृतीक कारणांक लागून शिक्षणाच्या गजालींनी हे दलीत लोक फाटीं उरतात. पयले पिळगेचे शिकपी म्हळ्यार तांकां शिकपाची, वाचपाची, बरोवपाची आनी अंकगणीत करपाची परंपरा ना. पयले पिळगेचे लोक म्हळ्यार कोण? जाका आमी फर्स्ट जनरेशन लर्नर म्हणटा. म्हणजे जांच्या घरांत तांचे आवय बापूय वा तांच्या पयलींची पिढी शिकूना आनी जे पयल्याच सुवातेर शाळांनी वचपाक लागल्यात तांकां आमी पयले पिळगेचे शिकपी अशें म्हणटात. इंग्लिशीन ताका फर्स्ट जनरेशन लर्नर अशें म्हणटात. हांच्या बाबतींत कशें आसता की पालक चडशे अशिक्षीत आसतात. अशें म्हणून अनुसूचीत जाती भुरगीं शाळांनी नोंदणी केल्ली आसली तरी तांकां शिकपाच्या वातावरणाच्या मळार कसलोच कुटुंबीक आदार मेळना वा शाळांनी शिकपाक, वाडोवपाक वा पुरक करपाक घरगुती आदार मेळना. ह्या वर्गांतल्या लोकांचे पालक जे आसता ते शिकिल्ले आसना. तांकां शिक्षणाचें म्हत्वूय तितलें कळिल्लें आसना. म्हणटकच ते आपल्या भुरग्यांक, आपल्या पाल्यांक शाळांत वचपा खातीर किंवा तांच्या शाळेचो अभ्यास म्हणा, त्या शाळेच्या वातावरणाक ज्या पद्दतीचें घरांतलें वातावरण जाय आसता, भुरग्याक शिकपा खातीर जशे तरेचें पोशक वातावरण घरान समाजांत आसचें पडटा तें वातावरण भुरग्याक मेळना. भुरग्याक शिकपा खातीर जो आदार जाय आसता तशे तरेचें वातावरण घरांनी दिसनाशिल्ल्या कारणान हीं भुरगीं शिकपा पासून वंचीत उरता वा शिकपाक फाटीं उरतात. तांच्या घरांत शिक्षणीक वातावरणाचो उणाव होय शिक्षणाचेर नकारात्मक वा उदासीन वृत्तीचो एक मुखेल घटक. घरांनी जेन्ना आपल्या भुरग्याक शिकपाक पोशक अशें वातावरण आसना किंवा शिकपाचें म्हत्व खबर नाशिल्ल्या कारणान भुरग्यांनी काम करचें, भुरग्यांनी शिकपा बदला खंयचे तरी कामाक वचचें अशे तरेचो जेन्ना सूर घरांतल्या पालक वर्गाचो किंवा व्हडल्या मंडळींचो आसता घरांतल्या, तेन्ना
शिक्षणाच्या बाबतींत तो घटक उदासीन उरप ही स्वाभावीक गोष्ट. घरगुती कामां, सेवा, मजुरी हातूंतूच बायलांक मर्यादीत दवरिल्ल्यान अनुसूचित जातीच्या चलयांची केस आनीक कठीण जाली. अनुसूचित जाती म्हळ्यार दलीत वर्गांतल्या लोकांची चल्या भुरग्यांची गजाल आसाच, चलया भुरग्यांची गत तर त्या परसूय बिकट अशी आसता. भुरग्यांक ह्या चलया भुरग्यांक विशेशता चलया भुरग्यांक घरांतलीं कामां जाका रांदपा वाडपाचें आसत किंवा कितें आयदनां घासप सारकीं कामां आसत, सान्न मारपा सारकीं, त्याच बरोबर सेवा करप, मजुरी करप, आपलें पोट चलोवपा खातीर, कुटुंबाचें पोट चलोवपा खातीर तांकां मजत करची म्हणून मजुरी करप, ह्या सारक्या कामांनी चली भुरग्याक दवरप जाता. आनी ताका लागून चले भुरगे शिकपाचें प्रमाण चड थोड्या प्रमाणांत आमकां दिसता, पूण चलयांचे बाबतींत ही बाब चडूच गंभीर दिसता आमकां. चलयो शिकपाचें प्रमाण खूब आनी खुबूच उणें दिसपा फाटलें ही कांय कारणां आसात. हे खातीर केंद्रीय प्रायोजीत अश्यो जायत्यो येवजण्यो आसात. त्यो खंयच्यो अश्यो कांय येवजण्यो आमी पळोवया. पयली येवजण आसा फुकट शिक्षण. अनुसूचित जातीच्या भुरग्यांक विद्यापीठ पातळी मेरेन पुराय शिक्षणा खातीर खंयचीच ट्युशन शुल्क भरपाक सूट दिल्या. ह्या अनुसूचित जातीच्या भुरग्यांनी चडांत चड शिकचें, तांणी उच्च पातळी मेरेन शिक्षण पुराय करचें म्हणून तांकां कसल्याच पद्दतीचें शुल्क, ट्युशन शुल्क जें आसता, शिकपा खातीर बाकीच्या वर्गाक जी फी भरची आसता, शुल्क भरचें आसता, ताचे पासून ह्या भुरग्यांक विद्यापीठ पातळी मेरेन तांणी कसलीच शुल्क भरपाची गरज ना, तांकां तातूंत सूट दिल्या. ही एक केंद्राची खाशेली येवजण आसा दलीत वर्गांतल्या भुरग्यां खातीर. ताजे नंतर फुकट पाठ्यपुस्तकां. मुळाव्या पावण्यार तांकां फुकट पाठ्यपुस्तकां आनी शिकपाची साहित्यां मेळटात. फुकट माध्यान्न जेवण. नव्या येवजण्या खाला मुळाव्या शाळांतल्या सगळ्या भुरग्यांक फुकट माध्यान्न जेवण. भुरग्यांनी शाळेंत येवचें, भुरग्यांक शाळे विशींची गोडी लागची, शाळेंत अभ्यास करपाक तांकां मन लागचें म्हणून तांकां एक उत्तेजन मेळचें, म्हणून तांकां एक उर्बा येवची म्हणून एक म्हत्वाचो उपक्रम जो केंद्राच्या मार्फत राबयल्लो वता तो म्हळ्यार फुकट माध्यान्न जेवण. मदल्या वेळार तांकां ह्या सगळ्या भुरग्यांक फुकट जेवण दिवप जाता. कारण ह्या भुरग्यांक शिकपाक न मेळपाचें मुखेल कारण कशें आसता तर गरिबी. तांकां घरा कडेन जेवण खाण सारकें मेळनाशिल्ल्यान आमी फाटले स्लायडीर पळयलां की तांकां कामाक वचचें पडटा किंवा तांणी आनीक हेर सेवा उपक्रम करचे पडटा आनी घरचीं कामां करचीं पडटा, जातूंतल्यान तांच्या पालकांक खंय तरी कामाक वचून पोटा पाण्याचो वेवसाय ती आपले पद्दतीन करपाचो एक तांकां उपेग म्हणजे ताजो फायदो घेवपाक मेळटा. आनी जेन्ना हो पोटाचोच प्रश्न जर फुकट माध्यान्न जेवणाच्या मार्फत जर भुरग्यांक जेवण मेळटा आसत ह्या येवजणे खाला, जाल्यार ती भुरगीं शाळांनी येवपाक बरे भशेन पावतलीं म्हणून ही केंद्राची एक येवजण आसा. फुकट युनिफॉर्म. प्राथमीक शाळांनी अनुसूचित जातींतल्या भुरग्यांक फुकट युनिफॉर्माचे 2 संच दिवपाची येवजण आसा. आतां शाळांनी धाडप म्हळ्यार युनिफॉर्म घालपाची गरज आसता आनी हे दलीत वर्गांतले लोक जे आसता ते सरसकट आमच्यांनी म्हणूं येता की तांची परिस्थिती खूब गरिबीची आसता. शाळेंत वचप म्हणजे त्या बदला खंय तरी कामाक वचत जाल्यार आपल्या घरांतल्या कुटुंबाचो म्हणजे पोटा पाण्याचो प्रश्न सोडपाक मातशी तांची मदत जातली अशी पालकांची विचारसरणी आसता. म्हणटकच ताजे बदला जर आमी भुरग्यांक शाळांनी धाडले जाल्यार शाळांनी धाडपाचो म्हळ्यार तांचो आमकां कांयच उपेग जावचो ना अशें पालकांचें चिंतप जाता. आनी वयल्यान तांकां समजा आमी पुस्तकां खातीर, युनिफॉर्मा खातीर आनी अशाच सारक्या आनीक खूब म्हणजे जशी खर्चीक बाब आसतली ह्या सगळ्या खातीर आमकां आनीक खर्च करचो पडटलो असो भंय पालकां भितर आसता. आनी म्हणून शाळांनी वचपाचें प्रमाण जें आसा तें कमी आसता. पूण तातूंतय बी केंद्राचे वतीन हो जो ही जी आनीक एक येवजण आसा जातूंतल्यान भुरग्यांक युनिफॉर्म आसा ते फुकट मेळटात. म्हणटकच एक तरेचें हें भुरग्यांक ही भुरग्यांक संद आसता. भुरग्यांक हातूंतल्यान शाळेंत वचपाक एक तरेची उर्बा येता. फुडें आसा अनुसूचित जाती. आमी अनुसूचित जातीच्या भुरग्यांक शिक्षणाच्या वेगवेगळ्या पावंड्यार वेगवेगळ्या प्रमाणांत हक्क आसतात. आमी तोच प्रकार पळयता. अनुसूचित जाती दलीत वर्गा खातीर तांकां वेगवेगळ्या पावंड्याचेर वेगवेगळ्या प्रमाणांत हक्क
वेगवेगळे हक्क दिल्ले आसात, तर आमी खुबशे उपेक्षिताचे खुबशे वर्ग पळयतात. तातूंतल्यान आमी थोडे भितर दलीत वर्गाची जी समस्या आसता किंवा दलीत वर्गाच्यो ज्यो अडचणी आसतात तांच्या भुरग्यां खातीर शिकपाक कसल्यो कसल्यो आडमेळी येता आनी त्यांची मुळात तांची परिस्थिती बिकट आशिल्ल्या कारणान ते शिकपाक पावना हें पळयलें. दुसरो आनी एक जो वंचीत वर्ग आसा तो म्हळ्यार आमच्या मुखार दिसता तो बायलांच्या शिक्षणांत भारत कित्याक फाटीं आसा असो एक प्रश्न आमच्या मुखार येता. ताची कांय कारणां आमी पळोवया. एक कारण, पारंपारीक भारतीय समाजांत पुताक मालमत्ता मानतात जाल्यार चलयांक दायित्व मानतात. देखून तांच्या शिक्षणाचेर खर्च करप हें प्राधान्य मानिनात. आमची भारताची संस्कृती जी आसा, परंपरा जी आसा ती पुरुश प्रधान जाका आमी म्हणटा, म्हणजे जाका दादल्या मनशाक आनी अर्थातूच चल्या भुरग्याक थंय चड म्हत्व फावो जाता आनी चलये भुरग्याक फावो तें म्हत्व दिवप जायना. म्हणजे आमी अशें समजता की चलो जावप म्हणजे वंशाचो दिवो अशे तरेचें आनी चलयो जावप म्हटल्यार घराब्याचेर एक तरेचें संकट अशे तरेचें मानप पयलीं सावन चलतालें. आज लेगीत आमी कांय प्रमाणांत हें कांय कुटुंबांनी पळयतात, अनुभवतात. तर आमी पळयता कित्या खातीर बायलां शिक्षणांत फाटीं आसा. दुसरें, पारंपारीक भारतीय समाजा प्रमाण समाजांत बायलेची भुमिका फक्त घर आनी भुरग्यांची जतनाय घेवप आसता, जाका शाळेंत शिकपाची गरज ना. आमच्या पारंपारीक मानपांत अशे तरेची एक समज आमी रूढ करून घेतला. समाजांत अशे तरेचें चिंतप चलता की चली भुरग्यान शिकपाची गरज ना, बायलेन फक्त घर सांबाळपाचें आनी भुरग्यांची काळजी घेवपाची, जतनाय घेवपाची. कारण मागीर अशें आशिल्ल्या कारणान तिका शिकपाची गरजूच ना. तिणें फक्त चूल आनी मूल असो जो एक आमी मंत्र आयकता ताचें पालन करपाचें. म्हणटकच चलयेन शाळेंत वचपाचो प्रश्नूच येना. तिका जेन्ना ही दोनूच कामां करपाचीं आसतलीं, घरांतलें रांदप, उश्टी काडप, वाडप आनी घरांतल्या भुरग्यांची, जाणट्यांची काळजी, भुरग्यांची जतनाय घेवपाची, हें तिचें काम. म्हणटकच ताका लागूनय ह्या बायल मनशेक चलये भुरग्याक शिकपाक वचपा पासून परावृत्त करप वा तांकां शिकपा खातीर फावो तें प्रोत्साहन दिवप ना अशे प्रकार घडटात. तिसरें कारण, बायल शिकली जाल्यार मागीर ती कमावपाक लागतली आनी स्वतंत्र जातली असो हुस्को आसा, जाका लागून दादल्याच्या अहंकाराक त्रास जावं येता. म्हणजे दादल्याक एक अहंभाव आसता की आपूण श्रेश्ठ अशे तरेचे समाजांत मान्यताय आशिल्ली आसूं येता आनी ताका लागून समजा बायल जर शिकली जाल्यार ती कमयतली आनी जेन्ना बायलां कमोवपाक लागलीं जाल्यार दादल्यांचो मान उणो जातलो अशे तरेचो एक गर्भीत असो भंय पुरुश प्रधान संस्कृतींतल्या ह्या देशाक आशिल्लो आसूं येता. आनी ताका लागून बायलांक सदांच शिक्षणा पासून वंचीत दवरप आनी तीं आसा त्याच स्तराचेर कमी स्तराचेर कशीं उरतलीं हाजे खातीर पद्दतशीरपणान तांकां शाळेंत वचपा पासून वंचीत दवरप असो एक प्रयत्न जाला आसूं येता असो ताचो अर्थ. चवथो मुद्दो आसा, भारतीय समाजाची रचणूक पितृसत्ताक आसा. बायल हांचे नगण्य भुमिकेंत उरता. देखीत पळयलां, बायल मनशेक सदांच कमी म्हत्व दिवप, बायल मनशेक सदांच उणें म्हत्व दिवप, तिका फावो तो मान दिवप ना अशे तरेची रचना आमच्या समाजाची आसा. आनी त्या खातीर बायल मनशेचें शिक्षण जाय त्या प्रमाणान अजुनूय जाल्लें आमकां दिसना, जरी चित्र बदलता आसलें जाल्यार सुद्दां. पांचवो मुद्दो, गरीब कुटुंबांत चलये भुरग्यान भावंडां पळोवप तशेंच घरांतलीं कामां करचीं पडटात, देखून तिका शिक्षण घेवपाक मेळना. ह्या उपेक्षीत समाजा भितर आमी उपेक्षीत समाजांत गरिबी हो एक वर्ग घेता जाल्यार त्या गरीब लोकां भितर घरांतलीं कामां कोण करतलो असो प्रश्न आसता. चल्या भुरग्याक कांय प्रमाणांत शाळांनी वचपाची मेकळीक दिता वा तांकां प्रोत्साहन दिता अशें म्हणूं येता, पूण चलयेक ह्या बाबतींत खूब बंधनां आसता. तिका घरचीं कामां करपा खातीरूच दवरप जाता आनी देखून शिक्षणा पासून तिका वंचीत दवरता. आमी पळयता बायलांच्या शिक्षणांत भारत कित्याक फाटीं आसा हे कांय मुद्दे आमी पळयता. शाळा सोडपाचें प्रमाण जे प्राथमीक ते मदल्या उंचेल्या पावंड्या वयल्या शाळेच्या पावंड्यार चल्या परस चलयां खातीर खूब नेटान वाडत वता. चलयांची नोंदणी करपाक आनी शिक्षणीक वेवस्थेंत आनीक वांटो घेवपाक खूब आडमेळी येता. 2015 वर्सा 37 लाख पात्र चलयो शाळेंतल्यान भायर आशिल्ल्यो. 2011 वर्साचे जनगणनेंत
दादल्यांच्या साक्षरतायेचें प्रमाण 82.14% जाल्यार बायलां खातीर 65.46% आसा. हे दोनी ज्यो सर्वे आसा ह्या 2011 वर्साच्या जनगणनेंत आमकां अशें 82.14% दिसता जाल्यार बायलां खातीर 65.46% अशें दिसता. जाल्यार 2015 वर्सा एका सर्वे प्रमाण आमकां कळटा 37 लाख पात्र चलयो शाळेंतल्यान भायर आशिल्ल्यो म्हणपाची गजाल, जी खूब दुखदिणी आसा. जें खरें म्हळ्यार आमच्या खातीर एक लांछन आसा. जर चलयो शिकपाक पात्र आसा जाल्यार अशें खंयचें कारण आसा जाका लागून त्यो इत्सा आसुनूय बीन तशी तांक आसुनूय बी शिकपाक पावना. बायलांक शिक्षणाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर सरकारी येवजण्यो, त्या खातीर सरकारान खासा येवजण्यो कसल्यो काडल्या कांय मुद्दे आमी पळोवया. बायलां साक्षरताये खातीर साक्षर भारत मिशन खास करून बायलां मदीं प्रौढ शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर 2008 वर्सा सुरू केल्लें, जाचे खाला लोक शिक्षा केंद्रां स्थापन जाल्लीं. कसलें एक मिशन तयार केलें, साक्षर भारत मिशन. हें जातूंतल्यान बायलांच्या शिक्षणाक चालना मेळटली, बायलां शिकपाचें म्हणजे चली भुरगे शिकपाचें प्रमाण वाडटलें अशें कारण हाजे खातीर ही येवजण चालू केली. किशोर चलयांक सशक्तीकरणा खातीर सबला राजीव गांधी येवजण वाडपी किशोर चलयांक अन्नधान्याची पुरवण करून पोशण दिवपाचो हेतू आसा. ज्यो चलयो आसात शाळेंत वचपाच्या पिरायेच्यो, तांचे खातीर सबला राजीव गांधी येवजण, जातूंतल्यान तांकां चलयांक अन्नधान्याची पुरवण आनी पोशण दिवपाचो हेतू आसतलो. तांकां समजा घरांतली गरिबीक लागून शिकपाक मेळना आसत जाल्यार ताचे पसून थोडो तरी ताजो फायदो जावचो म्हणून ही येवजण चालीक लायली. फुडलो मुद्दो आसा शिक्षणाचे हक्क, ताका आमी RT म्हणटा. शिक्षणाक एक मुळावो हक्क मानता जो 6 वर्सां ते 14 वर्सां पिरायेच्या दर एका भुरग्याक फुकट आनी सक्तीचें शिक्षण दितलो. रायट टू एज्युकेशन ह्या कायद्या खाला जीं भुरगीं जावं ते चली जावं चलो 6 वर्सां ते 14 वर्सां पिरायेचें आसत ताका फुकट आनी तशेंच सक्तीचें शिक्षण दिवपाची गरज ह्या RTIच्या कायद्यांत अशे तरेची तजवीज केल्ली आसा. म्हणून ह्या कायद्याक लागून ह्या वर्साच्या पिरायेच्या गटांतली खंयचेंच भुरगें शिकपा पासून वंचीत उरना अशे तरेचो एक लाभ आमकां ताजो मेळटा. फुडली येवजण आसा ती म्हळ्यार कस्तुरबा बालिका विद्यालय, जें चलयां खातीर निवासी वयल्या मुळाव्या शाळांची थापणूक ह्या येवजणे खाला जाल्ली आसा. फुडली येवजण आसा महिला संघ. हे येवजणे खाला बायलांचे मंच म्हणजेच महिला संघ तयार जाले. गांवगिऱ्या बायलांक मेळपाक, प्रश्नांचेर चर्चा करपाक, प्रस्न विचारपाक, माहितीपूर्ण निवड करपाक सुवात मेळटा. आतां मेरेन 10 राज्यांनी ताची अंमलबजावणी जाता. म्हणजेच बायलां खातीर महिला संघ ही येवजण खासा करून चालीक लायिल्ल्या कारणान तातूंतल्यान बायलांनी एकठांय येवप, गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांनी एकामेकाक मेळपा खातीर तशे तरेचें व्यासपीठ मेळोवप, तांकां पडटा त्या प्रश्नांचेर चर्चा करप, माहिती मेळोवपाची एक ती सुवात जावची, ह्या भुमिकेंतल्यान ही महिला संघ येवजण सुरू जाली. फुडली आसा माध्यमीक शिक्षणा खातीर चलयां खातीर राष्ट्रीय मध्य शिक्षण अभियान, जातून मुळावी बांदावळ ही अशे तरेची येवजण जाल्ली आसा. राष्ट्रीय मध्य शिक्षण अभियान हें अभियान तातूंतल्यान चालीक लागलें. अश्यो जायत्यो येवजण्यो आसा. कांय म्हत्वाच्यो येवजण्यो हांगसर हांव नोंद करतां, आमी पळयतात. प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना येवजण. ही येवजण सुद्दां बायलेच्या म्हणजे चली भुरग्याक आनी चलये भुरग्याक जो जावपी त्रास आसा, चलयांच्या बद्दलची जी अनास्था आसा समाजाची, तेजेर मात करपाक खातीर ही मातृत्व वंदना येवजण अशे तरेची योजना किंवा येवजण जाली. इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग येवजण. फुड्यां राष्ट्रीय महिला कोश. राष्ट्रीय महिला कोश, जाका द नॅशनल क्रेडीट फंड फॉर वुमेन ही संस्था भारत सरकारान 1993 वर्सा तयार केल्ली. उण्या उत्पन्नाच्या गटांतल्या बायलांक ल्हान वेवसाय सुरू करपा खातीर रीण मेळोवन दिवप हो ताचो हेत आसा. जांचें उत्पन्न सरासरी पेक्षा कमी आसत जाल्यार राष्ट्रीय महिला कोश ही जी संस्था, ताजे मार्फत ह्या कमी उत्पन्न आशिल्ल्या बायलांक ल्हान ल्हान वेवसाय करपा खातीर एक प्रेरणा मेळची, मजत मेळची
हो हेत मुखार दोळ्या मुखार दवरून ह्या संस्थेची किंवा ह्या येवजणेची सुरवात भारत सरकारान केली. डिजिटल लाडो अशे तरेची आजून एक येवजण जांकां धुवांक डिजिटल पाखे दिवप. म्हणजेच कितें, डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर धुवांक सशक्त करपाक आनी घटमूट करपाक FICCI 6 आनी गुगल डिजिटल अनलॉक्ड 7 संघटने कडेन एक उपक्रम सुरू जालो. म्हणजे हातूंतल्यान सुद्दां ICT ऑनलायन प्लॅटफॉर्म्सांतल्यान बायल मनशेक चलया भुरग्यांक सशक्तीकरण तांचे करपा खातीर हो एक उपक्रम सरकारान सुरू केलो. बेटी बचाओ बेटी पढाओ येवजण 22 जानेवारी 2015 ह्या दिसा हरियाणाच्या पानिपतात सुरू केल्ल्या ह्या संस्थेचो हेतू जागृताय निर्माण करपाचो आनी चलये भुरग्यां खातीर कल्याणकारी सेवांची कार्यक्षमताय वाडोवपाचोय आसा. जातूंतल्यान बेटी बचाओ बेटी पढाओ म्हणजे आमी भ्रूण हत्या आनी विशेषता चलया भुरग्यां खातीरची जी जायत्या कुटुंबांनी आजुनूय आगळी करप जाता तातूंतल्यान मेकळीक मेळची, तातूंतल्यान समाज सावरचो म्हणून ही विशेषता येवजण सुरू जाल्ली. बेटी बचाओ बेटी पढाओ तातूंतल्यान चलये भुरग्याक ताजें भ्रूण हत्या जावपा पासुनूय रक्षण जातलें आनी तांच्या शिकपाक ज्यो अडचणी येता त्यो अडचणी पयस करपाकूय बीन ही येवजण मजत करतली म्हणून ती चालीक लायली. महिला शक्ती केंद्र गांवगिऱ्या बायलांक कुशळटाय उदरगत, रोजगार, डिजिटल साक्षरता, भलायकी आनी पोशण हांची संद मेळोवन सशक्त करपा खातीर सरकारान 2017 वर्सा महिला शक्ती केंद्राची सुरवात केली. आतां भारत सरकारान खूब येवजण्यो चालीक लायल्या, जातूंतल्यान महिला वर्गा खातीर खुबसो आदार मेळटा. ताजो हो एक प्रकल्प, ताची ही एक येवजण. फुडें आसा सुकन्या समृद्धी येवजण. बेटी बचाओ बेटी पढाओ येवजणेच्या आवाठा खाला येवपी सुकन्या समृद्धी येवजण ही चलयां खातीर सरकाराच्या आदारान बचत येवजण आसा. आमी फाटल्या स्लायडीर पळयलां बेटी बचाओ बेटी पढाओ ही येवजण. ताज्याच आवाठा खाला आनी ही उप येवजण म्हणूं आमच्यांनी सुकन्या समृद्धी येवजण. ही चलयां खातीर सरकाराच्या आदारान बचत येवजण आसा. म्हणजे चलये भुरग्यां खातीर थोड्या फार प्रमाणांत निधी संकलीत जावचो, तांच्या खात्यार थोडीशी बचत जावची म्हणून ही येवजण आसा. तर आतां मेरेन आमी 2 वर्ग पळयले. फुडलो उपेक्षीत वर्ग जो आसा तो म्हळ्यार अनुसूचीत जमाती. अनुसूचीत जमातींचें एक खाशेलपण म्हळ्यार तातूंतले चडशे लोक देशांतल्या भितरल्या पयसुल्ल्या आनी सुलभ दोंगराळ आनी रान वाठारांनी आशिल्ल्या शिंपडिल्ल्या रावपाच्या सुवातींनी रावतात. हाका लागून ST खूब विशम आसतात आनी भास, संस्कृताय, सुवात, चालीरिती, समजुती, परंपरा आनी समाजीक आर्थीक परिस्थिती हांचे नदरेन विविधताय तांचे कडेन खूब व्हड आसा. हें लेगीत हाकाच लागून जाता. म्हणजेच ST समाज, अनुसूचीत जमात जाका आमी म्हणटा, ती जमात चड करून म्हणजे खुबशा दुर्गम अशा भागांनी रावता, रानांनी, दोंगराळ भागांत, दोंगराळ वाठारांनी अशा तरेनी रावता. आनी तांची परिस्थिती जी आसा थंय म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटात की ह्या रानांनी किंवा दोंगराळ भागांनी रावता जाल्यार रस्ते, वीज, पाणी जाका म्हणटा आमी, ह्यो सगळ्यो गजाली थंय अर्थातूच खूब कमी प्रमाणांत आसपाची शक्यता आसा. म्हणजे ह्यो सूख सोयी ज्यो आसा ताजे पासून हो समाज बरोचसो वंचीत उरतलो म्हणपाचें आमच्या लक्षांत येता. ह्या अनुसूचीत जमातींतल्या भुरग्यांच्यो समस्या अर्थात ST विद्यार्थ्यांच्यो समस्या कितें आसतल्यो थोडे भितर आमी पळोवया. माध्यमांतल्यान शिकोवपाची समस्या आनी भुरग्याची आवयभास. आमी ज्या शाळांनी शिकतात त्या शाळांतलें माध्यम जें आसा शिकोवपाची आनी ह्या ST समाजांतल्या भुरग्यांची आवयभास हाज्या बद्दल आमकां थोडेशें समजून घेवपाची गरज आसा. भुरग्याची वाड आनी विकास आवय बापूय, कुटुंब आनी शेजारी उलयतात ते भाशेंत घडटा. म्हणल्यार तो आपल्या भोंवतणी जी भास आनी शब्दसंग्रह बांदता तीच आदिवासी भास. जाचे वरवीं तो वावुरता तो ताचो समाज. तो शाळेंत वता तेन्ना तो पुस्तकाची भास, तयार केल्लो मुळावो शब्दसंग्रह, शिक्षक उलयतात ती भास ही सगळी तिका समजना. आमी शाळांनी जे तरेचे माध्यम उपकार येतात तें माध्यम
आनी ह्या एस.टी. विद्यार्थी जे आसतले जे अनुसूचित जमातींतले जे भुरगे आसता तांच्या घरांनी ताच्या समाजात जे तरेची भाशा आसता हातून खूब व्हडली तफावत आसता. म्हणटकच तो भुरगो ज्या समाजात घडटा तांची रावपाची वागपाची उलोवपाची जी भाशा आसता ती भाशा आनी तांचो तो शब्दसंग्रह आनी प्रत्यक्षात शाळेंत वतकच जी भाशा ताका आयकुची पडटा उलोवची पडटा त्या भाशेंतल्यान समजुपाचो प्रयत्न करचो पडटा. थंय खूब अडचणी ताच्या मुखार उबी रावता. तातली पुस्तकांतली भास ह्या तांच्या शब्दसंग्रहाचो आनी ह्या म्हणजे ती तांची जी उतरावळ आसता ती आनी पुस्तकांतलो शब्दसंग्रह पुस्तकांतली उतरावळ शिक्षकाची उलोवपाची पद्दत ताज्या बाकीच्या भुरग्यांची उलोवपाची भास हें सगळें ताचे खातीर एक कुवाडे कशें. ताका हें खूब समजुपाक कुस्तार जाता. थंय ताची बरीच गोची जाता अशे तरेचो अनुभव ह्या एस.टी. भुरग्यांक येता. तर तांच्यो समस्या एस.टी. विद्यार्थ्यांच्यो समस्या आदिवासी समाजाची आपली खाशेली शिकपाची पद्दत आसता. तातूंतले चडशे अनुकरण करून शिकतात. खरें म्हळ्यार सगळेच भुरगे किंवा मनीस हो अनुकरणांतल्यानूच शिकता. पण हें चड करून आदिवासी भुरग्यांच्या बाबतींत आमकां पळोवपाक मेळटा. शाळांनी पाळिल्ली शिकपाची पद्दत सुचोवणी करपी आसता म्हळ्यार हें कर नाका इत्यादी इत्यादी. हें तांच्या मानसशास्त्रांत ना देखून शिकपाक अडचण येता. तांकां जें तांचें इनफॉर्मल जाका म्हणुया तें शिकप जाता थंय खंयच कसलेंच बंधन आसना. तांणी फक्त आपल्या व्हडल्या मनशांक म्हणुया आवय बापायक म्हणुया व्हडल्या भावंडांक म्हणुया शेजारा पाजाऱ्यांक म्हणुया तांच्या अनुभवांतल्यान तांचें अनुकरण करून हीं भुरगीं शिकता. थंय तांकां जी आमी फॉर्मल शाळांनी हें कर तें कर अशाच तरेची एक शिस्तबद्ध प्रमाणान शिकोवपाचो जो प्रकार आसतलो ते तरेचें बंधन तांचे भितर आसना. आदिवासी भुरग्याचे पुराय शिकपाचे प्रक्रियेत सैमाचो म्हत्वाचो वांटो आसता. आमची शाळा मुळातूच 4 वण्टी आशिल्ली इमारत म्हणून बांदल्या. आदिवासी भुरगो चड काळ 4 वण्टींनी बंदिस्त उरूंक शकना. मुखेल समस्या म्हळ्यार शाळेक 4 वण्टींतल्यान भायर काडप. तांची खंयची मुखेल समस्या दिसता तांकां 4 वण्टी भितर त्या बंदिस्त कुडींत शिकप हें तांच्या मानसशास्त्रांत ना. हें तांच्या अणभव विश्वांतल्यान खंय तरी वेगळें तांकां हें केन्नाच मानवल्लें आसना आनी हीच तांची एक व्हडली समस्या जावन बसता. आतां ह्या भुरग्यांक एस.टी. समाजाच्या भुरग्यांक ह्या विद्यार्थ्यांच्या शिक्षणाक चालना दिवपा खातीरच्यो कसल्यो येवजण्यो आसा सरकारा मार्फत. आदिवासी बोलींनी पाठ्यपुस्तकां तयार करप. भारत सरकाराचें धोरण म्हूण पयलीं 1 लाखा परस चड लोकसंख्या आशिल्ल्या जमाती खातीर आदिवासी बोलींत पाठ्यपुस्तकां तयार करपाचो संकल्प केला. ह्या कार्यावळी खाला NCERT आनी केंद्रीय भारतीय भास संस्था CIIL म्हैसूर आनी राज्य सरकारा सारकिल्ल्यो हेर जायत्यो एजन्सी संताली गोंडी त्रुला कुरुक मिंदारी खरिया आनी हेर जायत्या बोलींनी मजकूर साहित्य तयार करतात. आमी जेन्ना ही कांय नांवां आयकता तेन्ना सर्वसामान्य वर्गांतल्या मनशाक ही नांवां केन्ना आयकल्लीं सुद्दां आसना. पूण अश्यो असंख्य बोली भारतांत आसा. ह्या बोलींचें ह्या भाशांचें आमकां सगळ्या लोकांक आजून गिन्यान ना. तर ह्यो ज्यो विशिश्ट बोली आसा त्या बोली खातीर जांच्या जमातींत 1 लाखा परस चड लोकसंख्या आसा अशा लोकांच्या बोली खातीर हें मिशन जें आसा तें सुरू केल्लें आसा. एस.टी. विद्यार्थ्यांच्या शिक्षणाक चालना दिवपाच्यो येवजण्यो. आदिवासी जिणेंत आनी संस्कृतायेंतल्या शिक्षकां खातीर अभिमुखीकरण कार्यावळी. अभिमुखीकरण म्हळ्यारूच ओरिएंटेशन प्रोग्राम. तर तांच्या समाजांतलेच कांय भुरगे जर शिक्षक जाले आसत त्या शिक्षकां खातीर अभिमुखीकरण कार्यावळ अर्थात ओरिएंटेशन प्रोग्राम ही सुद्दां एक येवजण. आदिवासीचेर पूरक वाचक. आदिवासी जिणेच्या पद्दतीची बरी समज मेळोवपा खातीर आदिवासी आनी बिगर आदिवासी भुरग्यां मदीं आदिवासी जिणेची संस्कृताय मुल्यां बरी रुजपा खातीर हिंदीत बरयल्लें पूरक वाचक म्हणून NCERTन विशिश्ट साहित्य तयार केलां. जो शिक्षक आदिवासी भुरग्यांक शिकयता त्या शिक्षकाक सुद्दां त्या आदिवासी भुरग्याच्या मानसिकतायेचो त्या आदिवासी भुरग्याचो समाज ताजें राहणीमान ह्या सगळ्याच्या बाबतींत थोडीशी म्हायती आसूंक जाय. आनी हें कळपा खातीर NCERTन विशिश्ट साहित्य केलां जाका आमी पूरक वाचक अशे तरेचें संबोधन करता.
आता ह्या ज्यो शिक्षणात ज्यो सामाजीक आडमेळी येता, ह्या उपेक्षितांच्या शिक्षणात खंयच्यो सामाजीक आडमेळी येता त्यो आमी पळोवया. एक म्हळ्यार जातीय आडमेळी. उपेक्षीत वर्ग वा दुबळो वर्ग म्हळ्यार कोण, जांकां ह्या आडमेळ्यांक सामकारा वचचें पडटा. ह्या दुबळ्या वर्गाक शिक्षण मेळपाक आडमेळी हाडपी जातीभेद हो एक मुखेल घटक. सामाजीक आडमेळींतलो एक मुखेल घटक आसा तो म्हळ्यार जातीभेद. आमच्या देशांत जातीभेदाची ही कीड पयलीं पासून चलत आयल्या. अजुनूय ती ना म्हणपाकचें नांव काडिना. अजून सुद्दां आमकां जातीभेदाचो प्रकार कांय वाठारांनी, कांय सुवातींनी, विशेशता गांवगिऱ्या वाठारांनी पळोवपाक आनी अणभवपाक मेळटा. तर कांय जातीच्या, विशिश्ट जातीच्या लोकांक शाळांनी घेवपाक किंवा तांकां मुखेल प्रवाहांत हाडपाक जायत्यो अडचणी अजुनूय जाणवतात. दुसरी अडचण आसा किंवा आडमेळी आसा म्हळ्यार भाशीक आडमेळी. भाशीक अल्पसंख्यांकांक शाळांनी शिकोवपा खातीर फावो ते शिक्षक आनी पाठ्यपुस्तकांचो उणाव आसा. कांय भाशा अल्पसंख्यांक जे लोक आसत, म्हणजे भाशेच्या नदरेन अल्पसंख्यांक, कमी लोक एखादली विशिश्ट भास उलयता आसत जाल्यार तांचे भाशेंत शिकोवपाक आमकां जाय ते शिक्षक मेळना किंवा तांचे भाशेंतल्यान पाठ्यपुस्तक उपलब्ध जायना. कारण त्या पाठ्यपुस्तकांचो आनी ती भाशा अल्पसंख्यांक लोकांक शिकोवपा खातीर जाय आशिल्ले योग्य प्रशिक्षीत अशे शिक्षक मेळना. ही आजून एक सामाजीक आडमेळी जाता, भाशीक आडमेळी. अशिक्षीत पालक ह्या मुखावेली आजून एक आडमेळी, सामाजीक आडमेळी. सामाजीक निरक्षरतायेक लागून दुबळ्या वर्गांतल्या पालकांक शिक्षणाचें म्हत्व समजना, देखून तांचीं भुरगीं शिक्षणाचे वटेन वळनात. जेन्ना पालक शिक्षीत ना, तो अशिक्षीत आशिल्ल्या कारणान ताका शिक्षणाचें म्हत्व कळना आनी हें सुद्दां एक सामाजीक आडमेळें ठरता शिक्षणाचे बाबतींत. चवथो मुद्दो आसा तो म्हळ्यार आर्थीक आडमेळी. आर्थीक दुबळेपणाक लागून जायत्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण सोडचें पडटा. शाळेची फी, पुस्तकां आनी हेर खर्च तांकां परवडना. अर्थीक बाजू आमी जरी म्हणलें, त्या खातीर केंद्र सरकारान, राज्य सरकारांनी जायते प्रयत्न केल्या आनी ताचे खातीर जायत्यो येवजण्यो केल्या. अशा परिस्थितींत सुद्दां आर्थीक आडमेळ्यांचो एक त्रास अजुनूय आमी अणभवता आनी त्या खातीर अजुनूय भुरगे मदींच शाळा सोडटा. शाळेंत तांकां जाय तेन्ना येवपाक किंवा जाय त्या शाळांनी प्रवेश घेवपाक खूब आडमेळी ह्या आर्थीक कारणांक लागून येतना आमी पळयतात. ह्या उपेक्षीत वर्गाक किंवा ह्या उपेक्षीत लोकांक मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर कितें करूं येता किंवा कितें जावंक जाय अशे कांय मुद्दे आमी आतां पळोवया. भुरग्यांक 14 वर्सां पुराय जाय मेरेन नेमान शाळांनी धाडपाक कुटुंबाक प्रोत्साहन दिवप. आतां हें कोणाच्यान करूं येता? समाजांतल्या जाणकार लोकांनी करूं येता. शासनाच्या बाबतींत प्रयत्न चालू आसताच, तरी त्या वाठारांनी रावपी जबाबदार नागरिकांच्यांनी ही जबाबदारी पार पाडूं येता. त्या समजा आपल्या वाड्यार, आपल्या समाजांत जे ल्हान भुरगे आसात, जे 14 वर्सां मेरेनच्या पिरायेचे आसात आनी जर तांकां शाळांनी वचपा पासून कांय आडमेळी अडचणी येता आसत जाल्यार त्या भुरग्यांक शाळेंत धाडपा खातीर त्या अशा तरेच्या कुटुंबांक प्रोत्साहीत करप, जमता तशी फावो ती मजत दिवपाचो प्रयत्न करप. म्हणटकच एक आमच्यांनी उपाय हो पळोवं येता. फुडलें, उत्पन्नाची पर्वा करिनासतना सगळ्या भुरग्यां खातीर प्री मॅट्रीक शिश्यवृत्ती असो एक प्रकार, जातूंतल्यान समजा कमी उत्पन्न गटाक फुकट शिक्षण हो प्रकार जालोच, पूण तरी आसतना समजा जाचें उत्पन्न, जाची खावन जेवन सुखवस्तू आशिल्लो असो समजा कोणी भुरगो आसत जाल्यार सुद्दां ताका सुद्दां प्री मॅट्रीक शिश्यवृत्ती, मॅट्रिकेची परिक्षा दी मेरेन, मॅट्रीक जाय मेरेन ताका शिश्यवृत्ती दिवपाची एक येवजण आसूं येता. नोंदणी तशेंच अभ्यासक्रम यशस्वीपणान पुराय करपाची खात्री करपा खातीर योग्य नियोजन आनी पडताळणी करप. शासनाच्या मार्फत, सरकारा मार्फत जायत्यो येवजण्यो आसाच, तरी आसतना अजुनूय जर कांय भुरगे जर शाळांनी वचना आसत, तशेंच समजा ज्यांनी अभ्यासक्रम म्हणजे जांणी शाळांनी प्रवेश घेतला तो अर्द्यार सोडचे ना, तो अभ्यासक्रम यशस्वीपणान पुराय करतले हाची खात्री करपा खातीर कांय नियोजन, कांय तरांचे येवजण्यो तशे तरेची काळजी घेवपाची गरज आसा. जाल्यार हे उपेक्षीत लोक जे आसा ते मुखेल प्रवाहांत येवपाक मदत जातली. तांकां फुडल्या शिक्षणाची आनी रोजगाराची संद वाडोवपा खातीर उपाय येवजण्यो. उपेक्षीत लोकांक, उपेक्षीत वर्गांतल्या भुरग्यांक
फुडलें शिक्षण मेळचें, त्याच बरोबर तांकां रोजगाराची संद वाडोवपा उपाय येवजण्यो, तांकां आनी समजा त्या लोकांक जर थोडे विशेश सवलती दिल्यो, कांय राखीव जागा दवरल्यो जाल्यार तांकां शिकपाकूय एक तर उमेद येतली आनी तांच्यो रोजगाराच्यो संदी ज्यो आसा त्यो वाडिल्ल्यान तांच्या रावपाच्या, तांच्या राहणीमानांत, जिवनमानांत फरक पडटलो. अनुसूचीत जाती जमातींतल्या शिक्षकांची भरती करप. आतां उपेक्षीत लोकांक मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर एक म्हत्वाचो उपाय करूं येता तो म्हळ्यार अनुसूचीत जाती जमातींतले समजा त्याच वर्गांतलेच भुरगे जर शिकून शिक्षक जाले जाल्यार त्या जमातींतले लोक, त्या जातींतलेच लोक, त्या समुदायांतलेच लोक जेन्ना शिक्षक म्हणून रुजू जातले जाल्यार ते आपल्या वर्गा खातीर, आपल्या समाजा खातीर चड बरे तरेन योगदान दिवपाक शकतले आनी तांचे कडसून उर्बा घेवन त्या जमातींतले, त्या जातींतले लोक शिकपा खातीर आनीक उमेदीन भायर सरतले. कारण हे शिक्षक जे आसा त्या विशिश्ट समुदायांतल्यान येवपी शिक्षक तांकां आपल्या समाजा भितर ज्यो अडचणी आसा, ज्या तरेचे त्रास तांणी काडल्या ताचो एक खरो आनी फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स जाका आमी म्हणटा असो अनुभव आसता आनी त्या खातीर ते आपल्या समाजांतल्या भुरग्यां खातीर चड तळमळीन आनी आत्मीयतेन काम करपाक शकतले. म्हणून त्या विशिश्ट संप्रदायांतल्या लोकांकूच शिक्षक म्हणून भरती करपाचो प्रयत्न जावंक जायो जर तांकां मुखेल प्रवाहांत हाडपाक जाय जाल्यार. हॉस्टेल सुविधांची तजवीज. ह्या भुरग्यांच्या शिकपाक मजत जावची म्हणून तांकां हॉस्टेलाची सुविधा करप आनी हे विशेशता आमी पळयता जेन्ना आमी लक्षांत घेतला की ST म्हणजेच मागास जाती जमातींतले लोक जे आसा ते दोंगराळ भागांनी रावता, खुबशा जंय कसलेच रस्ते ना, सुविधा ना अशा भागांनी रावता, तांकां त्या सुवाती वरसून जंय शिक्षण मेळटा शारांनी येवपाक शक्य आसना. तर अशा भुरग्यां खातीर हॉस्टेलाची सुविधा निर्माण करप, कारण जायत्या कडेन अजुनूय रावपाची हॉस्टेलाची सुविधा आसना आनी त्या खातीर भुरगे शिकपाक थंय वचपाक शकना. सो ती तजवीज करप. त्याच बरोबर गांवगिऱ्या वाठारांनी खास करून दोंगराळ आनी वाळवंटी वाठारांनी सुविधा मेळची म्हणून बालवाडी, शाळा इमारती आनी प्रौढ शिक्षण केंद्रां स्थापन करप. सगळींच भुरगीं जरी हॉस्टेल सुविधा आनी ह्यो गजाली केल्यो जाल्यार सुद्दां शारांनी येवपाक शकना आसत जाल्यार ताजो फुडलो उपाय म्हणून कितें करूं येता तर ह्या अशा तरेच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आनी दोंगराळ भागांत, वाळवंटी भागांत तांकां बालवाडी, शाळे खातीरच्यो इमारती बांदप. त्या भागांनी जाणट्या लोकां खातीर सुद्दां प्रौढ शिक्षण केंद्रां स्थापन करप. हातूंतल्यान हे उपेक्षीत लोक मुखेल प्रवाहांत येवपाक तांकां मजत मेळटली. आदिवासी कल्याण येवजणेच्या आदारान आदिवासी वाठारांनी शाळा उगडपाक प्राधान्य दिवप. सरकाराच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो आसा तशेंच त्या आदिवासी कल्याण येवजणेच्या आदारान तांच्या आदिवासींच्या वाठारा भितर शाळा उगडपाक प्राधान्य दिवप, प्रायोरिटी दिवप हो प्रकार जाय जाल्यार ताचो फायदो मेळटलो. आदिवासी भाशांनी तशेंच प्रादेशीक भाशेंत अभ्यासक्रम आनी शिक्षणीक साहित्य तयार करप. आदिवासींची जी भाशा आसतली त्या भाशेंत तशेंच त्या वाठारांतल्या लोकांची जी भास आसतली त्या भाशेंत अभ्यासक्रम आनी शिक्षणीक साहित्य तयार करप जावंक जाय. अशें जाल्ल्यान कितें जावपाक शकता, जी भुरगीं शिकता तांकां आपल्या समाजांत ती जी भाशा उलयता, आपल्या गांवांत घरांनी जी भाशा उलयता त्या भाशेंतल्यानूच शिकपाक जर मेळटा आसत, फॉर्मल शिक्षण तांकां जर घेवपाक मेळटा आसत जाल्यार तांचे भितरलो जो एक तरेचो अनामीक भंय आसतलो तो ना जातलो. तांकां आपलेच भाशेन शिकता आसतना शिकपाक उमेद येतली आनी शिक्षणीक साहित्य सुद्दां जें तयार करता तें सुद्दां जर तांकां रुचपा सारकें, पचपा सारकें आनी तांच्या अवती भोंवतीच्या परिसराक लागपा सारकें, जुळपा सारकें जर दिसत जाल्यार ते शिकपाक गोडी घेतले आनी अशे तरेन तांचो शिक्षणाचो दर्जो सुदारतलो. आदिवासी लोकांचें गिरेस्त सांस्कृतीक अस्मितायेक अभ्यासक्रमांत सुवात दिवप. तर ही आदिवासी जावं किंवा जात जावं जमात जावं तांच्या सुद्दां भितर तांच्या समाजांनी तांची संस्कृतायीक गिरेस्तकाय, तांची अस्मिता ह्यो गजाली अभ्यासक्रमांत खंय तरी दिसपाक जायो. तांकां तांच्या ह्या गजालींक जेन्ना आमी अभ्यासक्रमांत पळयतले, आपल्या गांवांनी जावपी सण उत्सव आसत किंवा तांच्यो ज्यो चालीरिती आसत, तांचे संस्कृतायेंत आशिल्ल्यो ज्यो कांय विशिश्ट क्रिया आसतल्यो, कांय बऱ्यो गजाली आसतल्यो त्यो सुद्दां जेन्ना तांच्या अभ्यासक्रमांत तांकां शिकपाक मेळटल्यो, त्या अभ्यासक्रमाचो ते अदीक बरे तरेन
लाभ घेवपाक शकतले म्हणजे थंय ते बरे तरेन शिकपाक शकतले आनी तांकां आपलेंच कितें तरी आमी शिकता म्हणून एक उर्बा मेळटली शिकपाक. बायलांक आत्मसन्मान दिवप आनी आत्मविश्वास वाडोवप. उपेक्षितांचे भितरलो एक घटक म्हळ्यार बायलां. त्या बायलांक सुद्दां आत्मसन्मान दिवपाची गरज आसा आनी तांचो आत्मविश्वास वाडोवपाची गरज आसा. आतां ही गजाल फक्त सरकार दरबारांतल्यानूच केली म्हणून जावची ना. प्रत्येक म्हणजे दरेक मनशान ह्या गजालीचे जर आपल्या पासून सुरवात करत म्हणजेच जर आपल्या घराब्यांत आपल्या कुटुंबात जेन्ना आपूण आपल्या आवयक आपल्या भयणीक आपले बायलेक जर योग्य आनी फावो तो मान दिवपाचे जर जायत जाल्यार तांचे भितर आत्मविश्वास वाडटलो, तांचे भितर एक अस्मिताय जागी जातली आनी तांकां ती सुद्दां जी उपेक्षीत उरल्या म्हणजे अजून मेरेन ज्या पद्दतीन तांचो विकास जावंक जायो, ज्या पद्दतीन ती मुखार येवपाक जाय थंय येवना आसत जाल्यार थंय येवपाक पावतली आनी तांचे भितरली जी वंचीतपणाची जी भावना आसा ती कमी जावपाक तातूंतल्यान मदत जातली. बायलां विशीं सकारात्मक प्रतिमा तयार करप. बायलां कडेन पळोवपाचो जो दृश्टिकोन आसा म्हणजे तांकां एक मान जो फावो जावंक जायो तांचे भितर सुद्दां कॅपेसिटी आसता ती संद मेळत जाल्यार खंयच्याय लेवलाचेर दादल्या पेक्षाय फुडें वचपाक शकता. कारण ती अशे तरेचे जेन्ना अशे तरेच्या भुमिकेंतल्यान अशे तरेतल्या सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना एक समाज जेन्ना बायल मनशे कडेन पळयतलो तेन्ना तांकां आत्मविश्वास तांचे भितर निर्माण जातलो आनी शिकपाक आनीक बरे तरेन पावतली. बायलांक विमर्शीक विचारांची उदरगत. बायलां मदीं सामुहीक निर्णय घेवप आनी कृती वाडोवप ह्यो गजाली जावंक जायो. बायलांचे भितर तांकां एकठांय येवपाच्यो संदी निर्माण जावंक जायो. तांचे खातीर विशेश आनी कार्यक्रमाची निर्मणी जावंक जायी. तांचे खातीर वेगवेगळ्यो कृती येवजण्यो किंवा तांचे खातीर वेगवेगळे कार्यक्रमांचें आयोजन जावपाक जाय जातूंतल्यान तांचे भितरलो जो एक तरेचो भंय आसत किंवा आत्महीन किंवा हीनपणाची भावना आसत ती भावना कमी जातली आनी तांचो आत्मविश्वास वाडटलो. शिक्षण, रोजगार आनी भलायकी हांचे संबंदी अचूक निवड करपाक सक्षम करप. तांकां कशे तरेचें शिक्षण आपणेन घेवंक जाय. आमी फक्त हांगसर बायलां हो एकूच मुद्दो ना म्हणजे ह्या उपेक्षिताच्या बाबतींत सगळ्यां खातीर ही गजाल लागू जावं येता. तर कसलें शिक्षण आपणेन घेवचें कारण दरेक व्यक्ती जो आसा दरेक व्यक्ती ताजे आपले स्वताचें अशें एक खाशेलपण आसता. आपल्याक खंयचे गजालीन आपूण मुखार वचपाक जायो, आपल्याक खंयचे गजालींतल्यान आपूण बरो विकास सादपाक शकतलो हाजे बद्दल किंवा रोजगार आनी भलायकी हाचे संबंदी अचूक निवड करपाक सक्षम करप म्हळ्यारच ताका आपल्याक अशे तरेचें शिक्षण घेवंक जाय. आपूण ह्या तरेच्या रोजगारान आपलो फुडार बरे तरेन करपाक शकतलो. त्याच बरोबर स्वताच्या आरोग्याची काळजी कशी घेवची, आपलें आरोग्य आपली भलायकी घटमूट कशी दवरुची. कारण आमी पळयता विशेशता बायलांच्या बाबतींत ती कुटुंबाची जबाबदारी घेता घेता स्वता कडेन इतलें दुर्लक्ष करता, स्वता कडेन तांकां लक्ष दिवपाक मात सुद्दां वेळ मेळना आनी हातूंतल्यान जाता कितें की ती बाकीच्यांकूच सांबाळपाक उरता आनी आपली स्वताची काळजी घेवप जायना. म्हणून तांची भलायकी म्हणजे आमी पळयता की खुबदां बायल आपल्या स्वता खातीर केन्ना म्हणजे ती एक आवय म्हणून, एक भयण म्हणून, एक भुरगें म्हणून आपल्या परस आपल्या घरांतल्या बाकीच्या सभासदांची चड काळजी घेता. आपल्या बापायची काळजी, आपल्या घोवाची काळजी, आपल्या भुरग्यांची काळजी, भावाची काळजी ह्यो सगळ्यो गजाली बायल मनीसच चड प्रामाणीकपणान, चड बरेपणान आनी चड निस्वार्थ भावनेन करता. पूण तांकांय आपल्या स्वताच्या आरोग्याची काळजी घेवपा खातीरूय आनी आपल्या ह्या रोजगाराच्या बाबतींत म्हणया शिक्षणाची निवड करपाक सुद्दां सक्षम करपाची गरज आसता. कारण जेन्ना आपूण घट आसतलो, आपूण सशक्त आसतलो तेन्नाच आपूण बाकीच्यांक सशक्त आनी घटमूट करपाक पावतलो. ही गजाल बायलांच्या बाबतींत सुद्दां ताजी जाणविकाय निर्माण करपाची गरज आसा. जाल्यार आमी उपेक्षिता खातीर कितें तरी बरी गजाल करतले. उदरगत प्रक्रियेंत समान सहभागाची खात्री करप. हे उपेक्षीत वर्गांतले लोक जे आसा तांकां उदरगत अर्थात विकास डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाच्या प्रक्रियेंत ह्या उदरगतीच्या प्रक्रियेंत तांकां सुद्दां समान संद दिवप, तांचो सहभाग घेवप, कितें करूं येता, कितें करचें आनी तें कशें करचें. एखादली खंयची येवजण आसा ती चालीक लायता आसतना ह्या उपेक्षीत वर्गांतल्या लोकांची मतां तांचे बीन विचार घेवपाची गरज आसा, स्विकारपाची गरज आसा. कारण आपल्याक जें कितें जाय तो ज्या मनशा खातीर एखादी येवजण करपाची आसा त्या
समुदायातली जर प्रतिनिधी जर तातूंत आसत जाल्यार त्या समुदायाचे कितें जाय कितें नाका ते ती व्यक्ती चड बरे तरेन सांगपाक शकतली, म्हणटकच तांचो सहभाग सुद्दां घेवप म्हत्वाचें. अर्थीक स्वातंत्र्या खातीर म्हायती, गिन्यान आनी कुशळटाय दिवप. आतां अर्थीक स्वातंत्र्य म्हणजेच जो पर्यंत मनशा कडेन साधन नासत, जो पर्यंत मनशा कडेन पयसो नासत, जगपाक सगळ्यान गरजेची वस्त म्हळ्यार कितें, आपूण खंयची गजाल मेळयतलो जाल्यार आर्थीक बाजू भक्कम आसपाक जाय. म्हणटकच तें आर्थीक स्वातंत्र्य जर मेळयतलो जाल्यार ताजे बद्दल आपल्याक म्हायती आसची पडली आनी तें शिक्षण, हाजें गिन्यान, हाजी कुशळटाय हें सगळें आमकां केवळ आनी केवळ शिक्षण दिवपाक शकता. आदिवासी तरणाट्यांक शिक्षक प्रशिक्षण दिवन रोजगाराची खात्री दिवप. आमी वदळ पळयलां की त्याच आदिवासी किंवा जाती जमातींतल्या शिक्षकांची तांकां निवड करप. तर ह्या वर्गांतल्या भुरग्यांक शिक्षक प्रशिक्षण दिवप आनी तांकां रोजगाराची खात्री दिवप जाल्यार ते मुखेल प्रवाहांत येवपाक पावतले. आश्रम शाळा, अंगणवाडी, बिगर औपचारीक आनी प्रौढ शिक्षण केंद्रा सयत निवासी शाळा प्राधान्य दिवन उक्त्यो करप. आश्रम शाळा जाका आमी रेजिडेन्शियल स्कूल्स म्हणटा, ह्यो रेजिडेन्शियल स्कूल्स आनी ह्या सारकी केंद्रां प्राधान्य क्रमान उक्तीं करप. प्रोत्साहन येवजण्यो, तंत्रीक, वेवसायीक आनी पॅरावेवसायीक अभ्यासक्रमांचेर भर दिवन उच्च शिक्षणा खातीर शिश्यवृत्तीची सोय करप. ह्या उपेक्षीत वर्गांतल्या लोकां खातीर तांणी मुखार येवचें म्हणून तांकां वेगवेगळ्यो प्रोत्साहनात्मक येवजण्यो तयार करच्यो. तांकां उच्च शिक्षण घेवपा खातीर शिश्यवृत्तीची सोय करप आनी तांकां वेवसायीक तशेंच पॅरावेवसायीक अभ्यासक्रमा खातीर सुद्दां प्रोत्साहन दिवप. ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यार ह्या लोकांक प्रोत्साहन मेळटलें आनी ते मुखेल प्रवाहांत येवपाक तांकां मदत मेळटली. मानसोपचारीक आडमेळी पयस करपाक मदत करपी उपाय येवजण्यो. दबिल्लो समाज जो आसा, उपेक्षीत वर्ग जो आसा, तो वर्साच्या ह्या चपणा खाला आशिल्ल्या कारणान एक तरेचें मानसीक कमकुवतपणां तांचे भितर जाल्ली आसूं येता. तर ती मानसिकताय, तांचें मानसशास्त्र लक्षांत घेवन तांचेर त्यो मानसीक आडमेळी पयस जावपा खातीर योग्य अश्यो उपाय येवजण्यो करपाची गरज आसा आनी तातूंतल्यान हे लोक मुखेल प्रवाहांत येवपाक मदत जातली. तर आज आमी उपेक्षितांचें शिक्षण ह्या विशयांत उपेक्षीत म्हळ्यार कोण, ह्या उपेक्षीत लोकांक खंयच्यो सामाजीक आडमेळी येतात, त्याच बरोबर तांच्यो अडचणी त्यो पयस कश्यो करूं येता, ह्या उपेक्षीत लोकांक मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर शासनाचे वतीन समाज म्हणून तुमी आमी सगळ्यांनी कितें करूं येता हाजे बद्दल कांय मुद्दे पळयले. आनी ह्या उपेक्षीत लोकां खातीर आमी संघटीतपणान जर काम करीत जाल्यार ही जी दरी आसा, उच्च आनी नीच्च किंवा जें खूब श्रीमंत खूब गरीब अशे तरेची दरी जी आमच्या समाजान पळयतात ती ना जावपाक निखालसूच मदत जातली अशें आमी समजुया. नमस्कार, देव बरें करूं.